नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें सगळ्यांचें स्वागत. इश्टानो, आयज 5 ऑफिशियली प्रचार थांबला, म्हणजे थांबयलो, सोंपला. खंय तरी एक गोंधळ जाल्लो काल की प्रचार काल सोंपला, म्हणजे रातचो 10 मेरेन प्रचार चलतलो आनी मागीर प्रचार करपाक मेळचो ना, अशे तरेचें कन्फ्युजन काल सुरू जाल्लें. तें आयज दीसभर मेरेन तें कन्फ्युजन उरलें. हें अशें कन्फ्युजन तयार जावपाचें कितें कारण हें निमणे मेरेन कोणाच्याच लक्षांत येवना, म्हणजे कोणाकच कळ्ळें ना. इलेक्शन कमिशनान, म्हणजे स्टेट इलेक्शन कमिशनान हे अधिकृतरित्या सांगिल्लें काय हें कन्फ्युजन कोणें तरी तयार केलें किंवा कोणें तरी कोणाच्या माध्यमांतल्यान हें तयार जालें. हाजें खरें म्हणल्यार आतां चवकशी जावपाक जाय. इलेक्शन कमिशनान तें स्पश्ट करपाक जाय की खरें कितें. प्रचार आज सोंपला 18 तारखेक, काय प्रचार 17 तारखेक सोंपला, हो एक विशय जालो. इश्टानो, सगळे धामधूम आयज शांत जाल्या. शांत म्हणजे जाहीर प्रचाराच्या अर्थान शांत जाल्या. पूण प्रचार हो तसो इलेक्शनाच्या दिसा मेरेन प्रचार चलताच. कोण सादे अशें चलत वता खाजगी झेंडे घेनासतना, किंवा गळ्यांत तो जो हें आसा पट्टो तो घालनासतना. पूण प्रचार हो प्रचार चालूच आसता. तो गोंयांत चालू उरतलोच. पूण जो धडाकेबाज गर्दी करून जो प्रचार जाता तो आतां पळोवपाक मेळचो ना. ह्या सगळ्या इलेक्शन प्रचाराच्या दरम्यान आमी न्यूज गोवा आमी गोंयभर भोंवले. आमी मतदारसंघांनी गेले. आमी कांय मतदारसंघ कवर करपाचो यत्न केलो आनी तुमच्या मेरेन ताचे सगळे जो वृत्तांत आसा तो हाडपाचो आमी यत्न केलो प्रामाणीकपणान. कांय कडेन आमकां प्रचाराची रणधुमाळी म्हणटा ती दिसली. म्हणजे एकामेकाच्या समोरासमोर येवन पयलीं सारको जो प्रचार जातालो हमरी तुमरीचेर येवन, तसो प्रचार आतां जायना. ते दीस फाटीं पडल्या. प्रचार हो अंडरग्रावंड चड जाता, दिसता प्रचार तसो कमी. ह्या वेळचो प्रचार हो स्ट्रॅटेजीक प्रचार आशिल्लो. स्ट्रॅटेजीक प्रचार अशा अर्थान की प्रत्येक जाण आतां सोशल मिडियाचो इतलो वावर आनी वापर आसा की प्रचार करपाक प्रत्यक्षान मनीस एकामेकाक मेळपाक जाय अशें कांय ना. सोशल मिडिया वयल्यानूय कॉन्टॅक्ट्स जाता आनी सोशल मिडिया वयल्यान जे मॅसेजीस आसा ते स्प्रेड करप शक्य आसा. ह्या वेळारय तशें जालां. दुसरी गजाल, आमी एक सादारण पळयताले ओवरऑल एक आढावो. तुमकां जशें आमी सांगिल्लें की आमी आढावो घेतले, तो आढावो आतां आमी तुमच्या मुखार दवरता. एकूण जे मतदार आसा नॉर्थ गोवा, म्हणजे उत्तर गोंयांत मतदार आसा 4,40,199 हे मतदार आसा. म्हणजे मतदानाच्या दिसा प्रत्यक्षांत ह्या लोकांक मतदान करपाचो अधिकार आसा. पुरुश आसा 2,13,704 आनी महिला आसा 2,26,492. हातूंत तृतीयपंथीय आसा, हे आसा 3. म्हणजे उत्तर गोंयांत 3 मनीस, 3 जाण हे तृतीयपंथी आसा. दक्षिण गोंयांत आसा 4,29,157 टोटल मतदार. तातूंत पुरुश आसा 2,06,902 आनी महिला आसा 2,22,253. तृतीयपंथी आसा 2. अशें एकूण तृतीयपंथी आसा गोंयांत. अख्ख्या गोंयांत मतदार हे 5. अशें एक सादारण हें एक फिगर आसा. इश्टानो, आमी आतां पळयताले की खंयच्या पार्टीन कितले उमेदवार हे ह्या इलेक्शनाक उबे केल्या. तो आमच्या मुखार सगळ्यांत चड जे उमेदवारांचें लिस्ट आसा तें आसा अपक्षांचें. जशें आमी पयलीं सांगिल्लें की अपक्ष ह्या निवडणुकीत खूब नेटान वयर आयल्या. सगळे मतदारसंघांत अपक्षांचो जो एक गाजावाजा आसा तो खूब मोठो आसा. कांय कडेन तर अपक्ष उमेदवार हे मुख्य मेन स्ट्रीम ज्यो पार्टी आसा तांचे कडेन टक्कर दिता आसतना दिसता. आनी बहुतेक जे अपक्ष हे मुख्य पार्ट्यांनी जांकां तिकीट दिली ना, जे खरे त्या तिकेटीक पात्र आशिल्ले तांकां तिकीट दिवना म्हणून कांय जाणांनी बंडखोरी करून ते अपक्ष रावल्या. कांय जाणांनी खूब स्ट्रॅटेजीक पद्दतीन अपक्ष म्हणून निवडणूक लडोवपाचो निर्णय स्वता घेतिल्लो, जाणे करून एक्रॉस पार्टी हे सगळे मतदार हे तांचे कडेन येतले, तांकां वोटींग करतले, असो एक सादारण आशिल्ली एक तांचो विचार. तातूंत अपक्ष आमी जेन्ना पळयता तेन्ना सावथ गोवा हे
सादारणपणान आणि नॉर्थ गोवा ह्या दोनी कडले जर धरले जाल्यार 66 अपक्ष निवडणूक रिंगणात आसा. हे 66 हो आंकडो तसो 55 म्हणजे 50 मतदारसंघात 66 जाण अपक्ष म्हणून वेंचणूक लढयता हें कमी ना, हें तशें खूब मोठें. आनी सगळ्यांत चड हे उमेदवार हे अपक्ष आसा, 66 आसा. त्या फाटोफाट जांची संख्या चड आसा तातूंत आसा आम आदमी पार्टी आप, तांचे आसा 41. नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा, नॉर्थ गोवा तांणी 21 उमेदवारांक उमेदवारी दिल्या, 21 जाणांक उमेदवारी दिल्या आनी दुसरे कडेन बाकीचे 20 जाण आसा. सो एकूण आसा 41 जाण. आम आदमी पार्टीन स्वताच्या बलबुत्याचेर कोणा कडेन युती करनासतना, तशें अंडरस्टँडिंगूय तांचें खुबशे जाणांक खुबशे कडेन ना, ते स्वता इलेक्शन रिंगणांत आसा आनी तांच्यांनी तशें नेटान हें इलेक्शन लडोवपाचो यत्न केला आपले परीन. आनी एक सादारण नॅशनल जो एजंडा आसा तांचो, म्हणजे सादारण जो प्रचाराची जी पद्दत आसा ती तांणी गोंयांत राबोवपाचो यत्न केला, ह्या पयलीं केला आनी ह्या इलेक्शनांत तें प्रामुख्यान दिसून आयलां. त्या फाटोफाट जी पार्टी आसा मोठी ती आसा BJP. BJPत सादारण BJPन 40 जाणांक तिकीट दिल्ली, म्हणजे उमेदवारी दिल्ली आनी तांणी पयलींच डिक्लेअर केल्लें की बाकीचे जे सीट आसा ते अंडरस्टँडिंग आसतले, आमी मित्र पक्षांक दितले किंवा आमी अपक्षांक कांय कडेन सपोर्ट करतले. आतां मित्र पक्षांक ज्या कडेन दिला ते तांणी पयलींच डिक्लेअर केल्या. तातूंत तांचो मुख्य जो मित्र पक्ष आसा तो आसा MG. आतां MGन सगळेच 3 कडेन इलेक्शन लडयलां, म्हणजे इलेक्शनांत देंवल्या सांगपाचें म्हणल्यार. आनी तातूंत एक जो हें आसा तो मांद्रे आसा, जीत आरोलकराच्या मतदारसंघात. सो अशे हे BJPचे 40 जाण. मागीर जी पार्टी आसा ती उरता काँग्रेस. आतां काँग्रेस हो एक आनी इंट्रस्टींग हें आसा. काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड हांची युती जावपाची आशिल्ली आनी ती मागीर जाली. कांय कडेन तांणी अंडरस्टँडिंग केला एकामेका कडेन, थेट युती ना, एकामेकाक समजून घेतल्या, थंय उमेदवार एकामेकाचे क्रॉस घालूना अशें एक सादारण आसा. आनी कांय कडेन काँग्रेसीन अपक्षांकूय एक सपोर्ट कांय कडेन केला, ज्या जाग्यार तांणी आपले उमेदवार देंवोना. पूण तांचे सुद्दां उमेदवार 33 आसा सगळे कडेन. तातूंत नॉर्थ गोवा आसा चड आनी त्या फाटोफाट आसा सावथ गोवा. सो अशें एक सादारण हें एक चित्र आसा. MGPचे जशें हांवें सांगलां फक्त 3 आसा, तातूंत मोरजी, वेलिंग आनी कवळें. कवळ्यां ही स्ट्रेट फायट आसा, फक्त 2च उमेदवार आसा, बाकीचे वेलिंग, प्रियोळ आनी मोरजी अशें एक सादारण तांचे कडेन आसा. इंट्रस्टींग जो पार्ट आसा म्हणजे जो आमच्या लक्षांत आयलो आनी जो आमी तुमकां सांगपाचो यत्न करता की शरद पवार NCP हाचे 3 उमेदवार ह्या वेळार निवडणूक रिंगणांत आसा आनी ते सगळे सावथ गोवा आसा. तातूंत एक आसा तो कोलवा, एक आसा बाणावली आनी एक आसा नावेली. उरता ते जे 2 जे हें आसा तातूंत RG म्हणजे RGPन बऱ्यापैकी आपले उमेदवार ह्या वेळार सगळे कडेन उबे केल्या. तातूंत नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा अशे दोनी कडेन धरले जाल्यार 29 उमेदवार तांणी रिंगणांत देंवयल्या. कांय कडेन तांणी आपले उमेदवार घालूना, आपले जे मित्र पक्ष आसा ताका पाठिंबो दिवपा खातीर. कांय कडेन तांणी अपक्षा खातीर उमेदवार उबे करूना. तातूंत खोर्ली हो जो ओल्ड गोवा खोर्लीचो जो मतदारसंघ आसा थंय जो ग्लेन काब्राल आसा तो आमचे विचार आनी आमचे सगळे इश्यूज आनी हें घेवन तो फुडें चल्ला, म्हणून आमी ताच्या विरोधांत हांगा उमेदवार उबो करचो ना अशें तांणी पयलींच जाहीर केलां. अशें आनी कांय मतदारसंघ आसा ज्या जाग्यार RGPन आपले उमेदवार उबे करूं ना. सो अशें हें सगळें एकूण गणीत आसा. पण ज्यो कांय गजाली आमच्या ह्या सगळ्या दौऱ्याच्या दरम्यान आमी जे भोंवले सगळे कडेन, मतदारसंघ जे आमी कवर केले, तातूंत कांय ज्यो गोश्टी आमकां लक्षांत आयल्यो ते प्रचार ह्या वेळार 2 तरेन जाला. एक सारको सिस्टमॅटीक, जाका स्ट्रॅटेजीक म्हणटा तसो एक प्रचार जाला. म्हणजे बसप, ताचें प्लॅनिंग करप आनी ते जाग्याचेर वचप, जे मतदार आसा तांकां सगळे कवर करप,
जर शक्य मोठ्या लिडरांक जायना तर बारीक कोण तरी लिडर थंय वचप, ताका एप्रोच करप, अशें एकदां दोनदां तीनदां असो प्रयत्न केला. हातूंत भाजप आसा हें करपाक, बाकीचे RGP तर कॉन्स्टंट हें करत आशिल्ले. तातूंत आपल्या आम आदमी पार्टीन ही जी सिस्टीम आसा ती ह्या वेळार फॉलो केल्या. आणि काँग्रेसचो जर विचार केलो, काँग्रेसचे कांय जर मतदारसंघ सोडले, काँग्रेस ह्या वेळार इतली अशी डावन कित्याक आशिल्ली ह्या इलेक्शनांत तें कळपाक मार्ग ना. तांच्या लिडरांनी सांगचें पडटलें कित्याक. काँग्रेस खूब कडेन दिसनाशिल्ली. तांचे उमेदवार एक तर्फी एकाकी किल्लो लडयता आसतना दिसताले. मोठे लिडराचो तांकां सपोर्ट आसा अशें खंयच दिसनाशिल्लें. एक कांय अपवाद सोडले जाल्यार तांणी आपलो किल्लो आपूण लडयला. आनी तातूंत परिस्थिती अशी जाल्या की एखादो दुसरो जर मतदारसंघ सोडलो, जशें आमी काल सांगलां की उसगांव गांजे हांगा मनीषा उसगांवकर तांचे पक्षाची प्रवक्ते आसा आनी लिडर आसा, ते थंय आपले पर्यंत टक्कर दिता. मनीषाक सपोर्ट करपा खातीर अमित पाटकरी थंय गेल्लो आनी बाकीचे लिडर थंय गेल्या आनी ते तांचे खातीर प्रचार करता आसले. तांणी कॉर्नर मिटिंगूय घेतल्या. दुसरी जो मतदारसंघ जो आमच्या लक्षांत आयलो, कदाचित आनी आसूं शकता, पण आमच्या जे लक्षांत आयला तो खोर्ली ओल्ड गोवा. जो ग्लेन हो हांगा इलेक्शन लडयता आनी थंय सुद्दां ग्लेन आनी ताचे जे सहकारी आसा बाकीचे, ते ताचे बरोबर खांद्याक खांदो लावन काम करता. खास करून जे एक्टिविस्ट आसा, जे सेव गोवा ह्या बॅनरा सकयल गोंय वांटोवपा खातीर जे फुडें सरल्या, पर्यावरणाचें रक्षण करपा खातीर जे कार्यकर्ते फुडें सरल्या, ते आनी बाकीचे जे समविचारीक लोक आसा, जे समविचारी कार्यकर्ते आसा, ते ग्लेनाक सपोर्ट करता. पूण काँग्रेस म्हणून एक सामुहीक नेतृत्व किंवा सामुहीक एक प्रचार हो जाला किंवा जाता अशें आमकां जाणवना. BJPचे कडेन ऑर्गनायजेशन आसा. BJPन त्या ऑर्गनायजेशनाचो सिस्टमॅटीक वापर केला. खूब कडेन BJP आपल्या उमेदवार उबो केलाच, पूण अपक्ष जर स्ट्रॉंग दिसला जाल्यार BJPन थोडेशें मारतें घेवन त्या अपक्षाक न दुखोवपाचें धोरण सद्या ह्या प्रचाराच्या दरम्यान राबयिल्ल्याचें आमकां पळोवपाक मेळ्ळां. तातूंत फाल्यां जर तो अपक्ष निवडून आयलो जाल्यार तो सत्ताधारी पक्षा कडेन कसो पावतलो हाची खूब एक सिस्टमॅटीक रणनिती ही BJPन ह्या सगळ्या हातूंत एक तयार केल्या. युती जर जाल्ली 4 पक्षांची, तातूंत गोवा फॉरवर्ड, काँग्रेस, RGP आनी आम आदमी पार्टी अशी जर युती जाल्ली जाल्यार म्हाका दिसता की जें चित्र आमी पळयलां तें चित्र कदाचित वेगळें आमकां दिश्टी पडपाचें. कारण तो एक सामुहीक यत्न जावपाचो प्रयत्न जातलो आशिल्लो. हांगा ताकद ही सगळी विस्कटून गेल्या, म्हणजे वेगवेगळ्या पद्दतीन ती डिवायड जाल्या आनी प्रत्येक जाण हो सिंगली झगडटा अशें पळोवपाक मेळ्ळें. इश्टानो, गोंयांत ज्या तरेन इश्यू बेज सद्या जी आंदोलनां चलता किंवा इश्यू घेवन लोक जशे रस्त्यार येता, सामाजीक कार्यकर्ते रस्त्यार येता, ते जर पळयलें जाल्यार रिजनल पार्ट्यांक तशें एक बरें भवितव्य हांगा आसूंक शकता. पूण सद्या ते वेगवेगळ्या हातूंत जशें हांवें सांगलें डिवायड जाल्ले आसा. ताका लागून खंय तरी एक ताकद ही स्प्रेड जाता, डिवायड जाता. RGP ह्या इलेक्शनांत हे सिरियसली हे देंवल्या अशें सगळे कडेन एक पळोवपाक मेळ्ळां. आनी जी जागा MGPन एक रिजनल पार्टी म्हणून गोंयांत तयार केल्ली स्वताची, ती जागा हळूहळू MGPच्या हातांतल्यान खंय तरी निसटून वता. जी जागा मेन ऑपोजिशन पार्टी म्हणून काँग्रेसची आशिल्ली, आजच्या घडयेक सुद्दां 3 MLA हे काँग्रेसचे आसा. म्हणजे सिंगल लार्जस्ट पार्टी इन अपोजिशन अशें काँग्रेसची एक सादारण ताची आज एक वळख आसा. पण काँग्रेसय हळूहळू आपली आयडेंटिटी आनी आपलो एक बेज आसा ती हळूहळू ही ताचे वयल्यान ते घसरवपाक लागल्या आनी ती जागा RGP कॅप्चर करपाक लागल्या काय कितें अशें एक सादारण एक वातावरण आसा. RGPचे कार्यकर्ते हे अशें म्हणटा की निश्ठावान, जांकां खूब पयशांची गरज नासता, पयशे दिवन
कार्यकर्त्यांक फिल्डांत देंवोवपाची तांकां गरज पडना अशें आमकां खूब कडेन पळोवपाक मेळ्ळें, आयकपाक मेळ्ळें लोकां कडल्यान. आनी ते हळू आतां ही लोकांची जी एस्पिरेशन आसा, लोकांची जी इच्छा आसा, लोकांची जी अपेक्षा आसा, त्यो हळू प्रश्नाच्या माध्यमांतल्यान RGP आतां घेता काय कितें अशें एक सादारण चित्र पळोवपाक मेळ्ळां. आम आदमी पार्टी ही तांची कामाची स्टायल ही नॅशनल पार्टीच्या पद्दतीन आजूय आसा. रिजनल हातूंत लोकूय तांकां रिजनल तशें मानना. जरी कार्यकर्ते, जरी नेते हांगचे असले तरी सुद्दां तांची कामाचे स्टायली वयल्यान लोकांक ही पार्टी ही अजुनूय ते नॅशनल पार्टी अशेंच लोक म्हणटा. MGP जशें हांवें सांगलां, MGP हळू डेसिमिनेट जायत चल्ल्या. फक्त आतां ह्या इलेक्शनाक सुद्दां 3 उमेदवार जेन्ना MGP उबे करता, हाचो अर्थ असो की MGP खंय तरी आपलें हळू एक अस्तित्व विसरत, अस्तित्व घालयत फुडें वचपाक लागल्या अशें एक सादारण हें चित्र आसा. तें हांवें काँग्रेसच्या बाबतींत सांगलां. काँग्रेस पार्टी खूब ह्या वेळार तसो चान्स आशिल्लो, कितें काम जर करतले, प्रचार नेटान करतले, गोंय सगळें पिंजून काडटले जाल्यार काँग्रेसीक एक बरी संदी ह्या इलेक्शनाच्या निमतान मेळिल्ली. पूण ती संदी ताणें घेतल्या अशें दिसूना. खोर्ले जो पणजीच्या लागीं मतदारसंघ आसा, ह्या मतदारसंघांत ग्लेन हो कॅन्डिडेट जो ऑलरेडी आपल्या वेगवेगळ्या एक आंदोलनांतल्यान वेगवेगळ्या इशू घेवन ताणें आतां मेरेन फायट दिल्या. ओल्ड गोवाची जी बंगल्याचो इशू जो आसा त्या इशू वयल्यान, मागीर हांगचे कन्वर्शनां आसा ताचे वयल्यान, करप्शना वयल्यान अशे इशू वेगवेगळे इशू घेवन ग्लेन उबो रावल्लो. पूण ग्लेनाक पाठिंबो दिवपाक जर युरी सोडलो आलेमांव, जाल्यार बाकीचे जे मेन लिडर आसा ते हांगा दिसूना. हांव जेन्ना आमी तांचे कडेन उलयताले ताच्या कार्यकर्त्यां कडेन, तेन्ना ताणें सांगलें की हांगा व्हडले लिडर तशे कोण येवना. खरी जाल्यार लागीं आशिल्ले, गरज चड हांगा आशिल्ली पूण येवना. समील वळवयकारा सारको एक तांचो लिडर हांगचो, तो सगळे कॅम्पेनीचे तो एक नेतृत्व तो करतालो आनी सगळे कडेन एक तो मतदारसंघ पिंजून काडपा खातीर दिसाची रात करतालो हें दिश्टी पडटालें. बाकीचे पार्ट्यो ह्यो BJP आसा, BJP आपल्या तरेन तांकां खूब कितें करचें पडना, कारण तांचे कडेन अशे थिंक टँक आनी अशे तरेन तांचे कडेन एक तयारी आसा, तांचे कडेन लॉजिस्टीक सपोर्ट आसा, गव्हर्मेंट ना म्हणल्यार तांचे कडेन आसा. खुबश्यो गोश्टी तांकां इजी आसा. ताणें आपले परीन तें केलां. आयले जाल्यार आपले, ना आयले जाल्यारय आपले, जे येतले निवडून तेय आपले, अशा पोजिशनाचेर आज गोंयांत BJP आसा. एक बरी संद विरोधकांनी वगडायली काय कितें, जे एकठांय रावन जे करूंक शकताले ती संद वगडायली काय कितें असो प्रश्न आतां मनांत सगळ्यांच्याच उपस्थित जावपाक लागला. लोकांनी तें उलोवन दाखयलें. आतां खरो रिजल्ट हो इलेक्शना उपरांत लोकां मुखार आसतलो. ताचेय वेगळे एनालिसीस आसतले, कित्या खातीर कितें चुकलें, कोणा खातीर युती जाली ना, कोणा खातीर आनी कितें जालें, एलायन्साच्या मार्गांत कोणें खो घातलो आनी बाकीचे सगळे जे एक इंडिविज्युअल कोणाचे स्वार्थ खंय आड आयले, ह्या सगळ्याची चर्चा जरूर जातली. आमी हे एपिसोडांत थांबता. जर आमी व्यक्त केल्ले विचार, आमी मांडिल्लीं मतां जर तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची मतां जे आमी मांडल्या त्या विशीं जर तुमची मतां कितें आसा जाल्यार ती तुमी कमेंट बॉक्सांत जरूर ताची नोंद करा. आमी ताची दखल घेतले. धन्यवाद.